आमी खंय चुकोंक ना, चुकले ते तुमी, ते रिपेर करपाचें काम कमी. एक आमदार सांगता म्हणून तुमी काडटा आनी पास केल्लो हे काडून वयर घालता आनी तो गांव काबार करता. कोण तरी 36 प्लॉट करता, तुमचो ओएसडी आसूं नाल्यार कोणूय आसो तो एक भितरलो हेजो तुमचे भितरलो ऑफिसर आनी ते भितरलो एक मनीस 36 प्लॉट करता. ते 36 प्लॉट हे करपा खातीर तुमी गांव काबार करता आमचो. हो मनीस जेचो ओएसडी आसलो तो मनीस वयर कित्याक पावलो 1-2 नंबरा कडेन प्रेशर घालपाक बोमा घाल म्हणून? हेजें उत्तर दिया मरे आमकां आतां. ते 36 प्लॉट तुमी हे करपा खातीर गांव आख्खो काबार करता आमचो. जो गांव आमचो कितले वर्सांनी हो खंय तरी बोरी असून येता कोण तरी आनी ते 36 प्लॉट करता आनी तो गांव काबार करून वयता. ही कसली अत्याचारपणां? हे आमी सहन करून घेवचे ना. मेल्यार उपकारत आमी उबे रावतले काय ना आमी? वयतले आमी. रिहॅबिलिटेशन प्लॅन ना तुमचो, कांय दाखयना तुमी, डायरेक्ट काडून तुमी जाय तें करता. हे केला सगळें पयस जावडे हांव सांगता. कित्याक सांगो दारान तो आमकां येतालो सांगो, कित्याक सांगो हे करूं येतालो बाय बाबा करून मत्ता मार म्हणून. आनी आतां खंय गेलो तो पयस जाडो? आतां काडला म्हणून कोण भायर मारलो? तेणी पयलीं सगळे पयट आनी तेणी उलयला पुण्याक असो आनी पयशे तेका दिला तिका. आयज पर्यंत कोण भायर मारलो आमचो? जाल्यार कोण भायर मारचें नासलो. आमदार आमच्या कित्याक येयलो ना आमच्या बरोबर? आमदार आमच्या बरोबर आयज पर्यंत कित्याक दिला? प्रत्येक कडेन बायपास जाल्या पळय तितले आमदार असले फुडें. बाईन काडले सगळे, पूण थंय मांडणारो सगळो आमदार असलो. आयज दुर्दैव आमचे. जो कैवारी म्हणटा पळय एसटी, हे कोण? हे सगळे एसटी, हे सगळे लोक एसटी. मोजके जे ओबीसी आसतले हितून. जर तर तुमी धांवान येयले आनी तुमकां दुखां येता हे एसटीक पळोवन, जाल्यार हे एसटीची सगळे काबार जाता जाल्यार तुमी खंय न्हिदल्या? फक्त नांव आपले स्वार्थ साधपा खातीर एसटी आनी ओबीसी आनी बहुजन समाज म्हणटा. खरें जर कैवारी म्हणटा जर बहुजन समाजाचे हे एसटी समाजाचे, जाल्यार आयज या मरे हांकां न्याय दिवपाक. हांकां न्याय दिवपाक आयज फुडें रावलो जाल्यार तुका मानता आमी तूं एसटी आनी ओबीसी समाजाचो कैवारी म्हणून. बेश्टीन भाशणां व्हडली केली म्हणून जायना. भाशणां कोणूय करूंक शकता. आयज आमचो गांव काबार केलो तुवें, हांव सांगता. आनी तो देव तुका केन्नाच माफ करचो ना. पास जाल्लो अलॉटमेंट काडलो आनी वयर घातलो आनी आमकां काबार केले आयज. आनी हे जे 3 वर्सां तळमळटा तुज्या खातीर तळमळटा आयज. कितें एक्चुअली कितें म्हणून चिंतून येयल्ले तुमी? आमी जेन्ना आमकां खंयच न्याय मेळना जालो, प्रत्येक कडेन गेले आमी. आमचें एजिटेशन हे पयलींसून एजिटेशन म्हणून चालूंक नासलें. आमचें फक्त एक मागणी आमी दवरलेले सरकारा कडेन आनी आमकां विश्वास आसलो की आमकां हेच सरकारान खंय तरी न्याय दिल्लो पयलो न्हू, सो आमचेर अत्याचार जावचे ना अशें आमकां पयलीं दिसलेलें. पूण हळू वयता अशें दिसून येयलें की जी बीजेपी पयलीं आसली पळय, जी सगळे तेंचे जे कार्यकर्ते म्हण आनी जो होल्ड तेंचो आसलो तो खंय तरी दुसरे कोण तरी. आतां पसून हो जो बायपास आमचो काडलेलो मनोहरबाईन तो वयर काडणारे मनीस हे बिगर बीजेपी वाले आसा. सो थंय खंय तरी न्याय ह्या लोकांनी आमकां दिवपाक जाय आसलो. सविस्तर जेन्ना आमी रस्त्यार येयले तेन्ना हेणी विचार करपाक जाय आसलो बाबा हे कित्या खातीर झगडटा. प्रत्येक गोंयान मनोहरबाईन बायपास काडलेलो फुडलो विचार करून. आनी आमी जाणा आसले की एकूच जो रिजनल प्लानान दाखयला पळय तो एकूच बायपास आसा म्हणून तेका. कित्याक दुसरो बायपास आतां कळोन चुकलो आमकां की तो सकयल्यानूय 2016 जेन्ना लक्ष्मीकांत पार्सेकर सर आसलो तेन्ना आमचो परतो ओपोज जालो, तेन्नाय तेका कन्सिडर करून तेणी तो शेतांतल्यान काडलेलो रस्तो आनी पास जाल्लो. सो आतां जेन्ना 19 परतो आतां दुखणें इतलेंच जाता. म्हाका सांगान दिसता आयज, कित्याक आयज आमची जी ही परिस्थिती जाल्या, एक भाजपाचो शिक्को आमी घेतलेलो आंगार म्हणून. कित्याक तो काडटा आसतना अशी भाशा वापरली गेली की हे सगळे बीजेपी वाले तांकां काबार करपाकूच जाय, तो हांगाच घाल, हे खंयचे हाडल्या प्लॅन काड आनी भायर मार, ही भाशा वापरली गेली. म्हणजे आमकां दूख काय जाता, आमी भाजपाचें काम करून येयले आनी भाजप म्हणून शिक्को बसल्या कारणान आमकां आयज काबार केले गेले. कित्याक आमी नकळत बीजेपी भितरूच 2 ग्रूप आसा काय म्हणून. एक पयलींची जी बीजेपी आसली आनी आतां जे कोण भितर सरले आतां ते आमकां कळोन येता की जवळ जवळ ते सायडीन मुरगांव सायडीन दाबोली सायडीचो वचून आमदार आयज आमकां काबार करपा खातीर वचून वयर पांय पडटा. सो हें कित्याक घडटा हेजो प्रश्नचिन्ह व्हडलो पडलेलो आसा आमकां. काडलेलो बायपास परतो घातलो हेजेच दुखणें आमकां आसा. आनी जे जाग्यार जायना अशें कांय ना. आयज तुमकां दिसना हे जे लोक आसा पळय हांकां पळया, बारीक लोक, हे जे लोक आसा हेंचो विचार पयलो करूंक जाय आसलो. रिहॅबिलिटेशन खंय?
तुम्ही जर टेंडराक गेले जाल्यार ह्या लोकांक आयज पर्यंत एकट्याक विचार तूं एकट्या कडेन कोण ऑथॉरिटी येयल्ली ना बाबा तुमकां आमी अमके कडेन जमनी दिता अमके कडेन घरां दिता कॉम्पेन्सेशन दिता सगळी फटींगपणां चल्लेलीं आसा आतां कोर्टान बसून जर न्याय आमकां वन सायडेड जाता जाल्यार आनी वचप खंय आमी कितलेशेच लाख म्हणले कोर्ट सांगता म्हणून आमी सर्वे करून दाखयली 4 घरां तुमकां हांव आयज सांगूंक सोदता जो अलायनमेंट कुणयच्यान जो बाणस्तारी पर्यंत आसा तो तितलो सोडून फक्त 4 घरां पुरतोच जातलो आनीक ना तेका वाट फुडें वचना तो कुणयच्यान फुडें वचना बाणस्तारी बाकीचे उलयना फक्त तितल्याच कुडक्याचेच उलयता मेस्ता आसतना तितल्याच कुडक्याक उलयता ही फटींगपणां ह्या लोकां कडेन कित्याक करता पयर एका मंत्र्या कडेन गेलो तो सांगता म्हाका हेंची घरां जी आसा पळय ऑलरेडी गव्हर्मेंटाच्या ताब्यान गेल्ली आसा म्हणजे तेणी वचप खंय आतां त्यांचो विचार केलो पयलो विचार तेंचो जावपाक जाय आमी म्हणटा आयज आमी झगडटले परते कित्याक हेंचो विचार पयलो कित्याक घेतलो ना हेणी खंय वचप आतां स्लम एरिया न्हू ती स्लम एरिया जर आसली जाल्यार एक दुसरी गोष्ट आसली थंयचे कोमुलदादेच्या जमनीन तेंची जागा आसली जाल्यार एक दुसरी गोष्ट आसली तेंची जागा ती पोर्तुगेज टायमाच्या पयलींसून ते हितून जगता ती आमची देवस्थानां आसा पळय कितलीशींच वर्सां पयलींची तेजो पसून जर हो विचार करिना हो सरकार जाल्यार आनी खंय वचप आमी जर त्या लोकांचा विचार रिहॅबिलिट केल्या उपरांत आतां सगळें केलें तुमी आमकां अलायनमेंटूय दाखयना अलायनमेंट दाखयनासतना तुमी सगळें करता आमचो जो विचार आसलो आमी घरा खातीर केन्नाच झगडले ना बरोबर केन्नाच आमी घरा म्हटली आमकां तें देवस्थान सांबाळपाक जाय थंयचे 60 मिटराचेर तूं एक रोड पयलो करतलो दुसरो मागीर करता अलायनमेंट कित्याक दाखयना आयज बसून हांव सांगता लुपाछिपी खेळनाका अलायनमेंट काडून दाखय लोकां समोर जो पळय गडकरीन पास केला म्हणटा पळय वयल्याच्यान तो अलायनमेंट हाडान दाखय हांगासर एप्रुवल दाखय गडकरी सराचें वयल्यान जर टेंडर पास जाला जाल्यार एप्रुवल मेळपाक जाय न्हू टेंडर बेश्टो पास जावचो ना एप्रुवल मेळ्या उपरांत टेंडर जातलो एप्रुवल कित्याक दाखयना काला फायल कित्याक दाखयना जी काला फायल तयार जाल्या आतां मोल्याच्यान वैशाली कडेन जाल्यार ती काला फायल आसा तुमचे कडेन आनी वैशाली कडल्यान बाणस्तारी जाल्यार ती काला फायल ना ती फटींगपणां कित्याक चल्ले हे ओपन या काला फायल दाखय अलायनमेंट दाखय वयल्याच्यान पास केल्लो आमकां हें दाखय हो प्रपोजल पास केला म्हणून तेणें तुमी भायल्या भायर करूं नाका हें सगळें लिगल आमी पयलींसून मागता लिगल हें सगळें जो प्रोसेस आसा पळय तो लिगल जावपाक जाय तुमी पयलें आसतले तुमचो एक रिपोर्टर त्या दिसा आसलो जे दिसा आसलो न्हू त्या दिसा जेणी डेमॉन्स्ट्रेशन दाखयलें पळय डेमॉन्स्ट्रेशन उखलून घेवन गेले ते सांगूंक जायना म्हणून हे हांव सांगना रिपोर्टरांनी पसून पळयलां थंय प्रूफ आसा आमचे कडेन सगळे कडेन फटींगपणां जर तुमी कायद्यान केल्लें जाल्यार दुसरी गोश्ट आसली कायद्या भायर ना आनी तुमी म्हणटात फुडें पावलो म्हणून आमी पयलेसून कायद्यान झगडटा आमी खंय रॉंग आसा जाल्यार आमकां प्रूफ करून दाखोवचें मागीर मानता तुमचो टेंडर जाला म्हणून ज्या दिसा पयले दिसा आमी हें येयलां त्या पयल्या दिसासून आमी रायटली झगडटा आमचे प्रूफ हेका झगडटा कायद्यान झगडटा तुमी कायद्या भायर करतले आनी आतां सांगतले तुमी प्रोसेस बरो फुडें पावला म्हणून एक असो तुमी दाखोवचो तुमी बोमाचे हेजेर एक प्रोसेस तुमी जर सारको फॉलो केला तो आमकां दाखोवचो तुमी